come before you today, there's just one thing that I want to say. Say, thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless you. जुवांवाचें शुभ वर्तमान. जुदेवांची परब आसली आनी जेजूक जेरुजाल्याक गेलो. जेरुजाल्याक शेल्याचे तोले लागीं एक बांदावळ आसा. हेब्रेव भाशेन तिका बेत्साता म्हणटात. तिका 5 तारांगणां आसात. थंय कुड्डी, थोंटी, आरेन दवरलेली असलीं खूब पिडेवंतां पडलेलीं आसलीं. ती सगळीं उदक हालतलें म्हूण रावतालीं. सर्वेस्पराचो दूत केन्ना केन्ना तोलयेंत देंवतलो आनी उदक हालतलें. उदक हालतच जी कोण पयलीं उदकांत देंवतालीं ती कसलेय पिडेंतलीं बरीं जातालीं. थंय एक पिडेवंत आसलो. ताचे पिडेक 38 वर्सां जाल्लीं. जेजून ताका देखलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गोटीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणलें, तूं बरो जावंक सोदताय? पिडेवंतान ताका जाप दिली, सायबा, उदक हालता तेन्ना म्हाका तोलयेंत घालूंक म्हजो कोण ना, आनी हांव वेता म्हणसर दुसरो येवन आपूण पयलो भितर सरता. जेजून ताका म्हणलें, उठ, तुज्या हातून उखल आनी चल. आनी त्याच वेळार तो बरो जालो आनी आपले हातून उखलून चलूंक लागलो. तो दीस सोनवार आसलो. देखून पिडेंतलो सुटलोल्या मनशाक जुदेवांनी म्हणलें, आयज सोनवार, तुज्या नांतरून उखलूं नजो. ताणें तांकां जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केला ताणें म्हाका अशें म्हणलां, तुज्या हातून उखल आनी चल. तांणी ताचे कडेन विचारलें, तुज्या हातून उखल आनी चल अशें तुका कोणें म्हणलें? कोणें म्हणलोलें तें बरो जाल्लो मनीस नकलो आसलो. कित्याक थंय जी लोकांची लूट जाल्ली तिचे मदें जेजू नाच जाल्लो. उपरांत तो जेजूक देव मंदिरान मेळ्ळो आनी जेजून ताका म्हणलें, पळय, तूं आतां बरो जालोय, आनीक पातक करिनाका, ना तर तुका कितेंय आदलें वोन पाश्ट जायत. तो मनीस गेलो आनी आपणाक बरो केला तो जेजू म्हूण ताणें जिदेवांक सांगलें. आनी जेजू असल्यो वस्तू सोनवारा दिसा करी देखून जुदेव ताचे फाटल्यान लागलेले. देवाचें उतर हें.